येवकार तुमकां सगळ्यांक. आमी आसा कुंभारजेवा राम मंदीर हांगसर, जे हांगसर सार्वजनीक गणपती केल्ले आसात. कोविडा नंतर हे फर्स्ट टायम तेंच्यांनी केल्या. त्यांच्या कमिटीचे अध्यक्ष जे आसा त्यांच्याशी मेळ्ळे आनी विचारया की कितले दीस लागले आनी कॉन्सेप्ट कसो तेंचो तकल्यान आयले ते. Thank you तुमी म्हाका वेळ दिलो म्हणून. नांव कितें तुमचें? म्हाजें नांव सूरज तारी, हांव देवळाचो अध्यक्ष, श्रीराम देवस्थान. ओके, हे सगळे तुमचे कमिटीचे. फर्स्ट ऑफ ऑल म्हाका सांगा, जे गणपती तुमी जे केल्या तो कॉन्सेप्ट कितें हेजो? कॉन्सेप्ट म्हणल्यार हो आमी अशें चिंतलें की सगळे गणपती लोक बसोन करता, उबे रावन करता. ह्या वर्सा आमी अशें ठरयलें की गणपती उंदराच्या शेपटेर नाचता तो करून दाखोवया, म्हणल्यार लोकांक मातशी मजा येवनी. ओके, फक्त गणपती मुवमेंट जाता काय आनी कितें मुवमेंट जाता? गणपतीची गणपती मुवमेंट जाता आनी तेजी सोणी घालता. ओके, आतां तुमी आमी पळयता हेजे सगळे ते भिकणां आहा, सो तुमी भिकणां विकते हाडले काय कशें केले? आमी कितें आहा, थोडी आमी जमा करून हाडली बस स्टँडा वयली आनी खंयची म्हणजे ते खावन बी उडयतात पळय न्हू, ओके ओके, ती म्हटल्यार लोक आनी अशें चिंतलें की लोक थोडे वेस्ट करता ते आमी यूज करून पळोवया म्हणलें. ओके, सगळे हे उडयल्ले सगळे खावन बी तेजे वयले बी उडयतात तेजे हाडले तुमी. म्हणजे अदमासान कितले किलो बी लागले? 110 किलो बी लागतली. 110 किलो. थोडी आमची कितें आहा, थोडी कुसली, थोडी पिड्यार जाली, ओके, थोडी भुरग्यांनी खाल्ली, थोडी खाल्ली. ओके, आतां तुमी हांगा केल्या पळय उंदीर बी खायना मरे त्यो? ना ना ना, भिकणां म्हणून ना न्ही. ओके, म्हाका एक सांग, कितले दीस लागले तुमकां सगळें करपाक? एक्चुअली आमकां लागता 3 म्हयने. ओके, पूण आमचे जे आमकां जे हे स्पॉन्सर्ड केल्लो पळय आसा पळय राजेश फळदेसाय, आमचो एमएलए, सिटींग एमएलए, हय, तेणें आमकां मातशें लेट दिलें. आनी लेट दिल्या नंतर आमकां मॅन पावर मातसो चड घेवचो पडलो, एक 15 जाणांक सुमार घेवचें पडलें भुरग्यांक. आनी त्या भुरग्यांनी डे नायट काम करून जे कोणाक कशें फावता त्या त्या प्रमाणे काम करून आमी हो गणपती फक्त 35 दिसां भितर केलो. 35 भितर. पूण बारीक बारीक कामां दिश्टी पडटा, बारीक बारीक कितें लायल्या तुमी नाटल्यो, सगळे भिकणां आहा त्यो, सगळीं भिकणां. पूण कांय पेंटींग करूं ना, कांय ना, कांय ना. पूण इतकी वरायटी, इतके शेड्साचे भिकणां गावले कशें काय म्हणटा? ना, एकटो आमचो डिजायन करपी जातलो तो शिरीष तारी, डिजायन सगळो तेजो, म्हणजे प्रोजेक्ट सगळो म्हाजो, पण डिजायन जे फुलां तेका हें केला, हार, मुकूट केला, ते डिजायन तेजो शिरीष तारीचे. आनी बाकीचे जे हांवें सांगला त्या त्या प्रमाणे भुरग्यांनी केले. ओके, म्हाका सांग, कोविडान तुमी सगळे बंद केले म्हणजे सार्वजनीक गणपती जाता. पयलीं हांगसर गोंयभर लोक येताले पळोवपाक, आतां कमी जाला काय वाडल्या? आतां कितें आहा, थोडे 5 दीस जावन भायर सरता लोकांचे, 5 दीस गणपती आहा, थोडे 1.5 दिसाचे पायता. एक्चुअली 1.5 दिसा जाल्या नंतर लोक भरपूर येतालो, पूण ह्या वर्सा मातशें कमी आसा. लोकांक थोड्यांक खबर ना की गणपती केला म्हणून. हां, लोकांक अजून खबरच पडूंक ना सार्वजनीक स्टार्ट जाल्या ह्या वर्साच्यान म्हणून. आतां स्टार्ट केलें, आतां आमचे थ्रू कळटलें लोकांक की स्टार्ट जालें. आनी पेपरार जेन्ना एड येतली पळय न्हू तेन्ना कळटलें. आनी आनी एक आखड्यारूय केला तेंच्यांनी. ओके, तुमी हे जे आतां ताका दसयल्या न्ही भिकणां, भिकणाचें ते वयले शिकें कितें यूज केल्या दसोवपाक? दसोवपाक आमी फेबिकॉल आनी येसर आमकां यूज करचें पडटा. यूज करचें पडटा, नाल्यार तें पडटलें. नाल्यार पडटा. ओके, आतां म्हाका सांगा, एवरी इयर तुमचे कॉन्सेप्ट चेंज आसता काय तुमी कशें? ना, आमचे एवरी इयर कॉन्सेप्ट चेंज आसता. म्हणजे पयलीं तुमी चिंत्ता कितें करपाचें? आतां जून म्हयनो येयल्या नंतर आमी कितें चिंत्ता, आतां आमकां ह्या वर्सा जर आमकां गणपती करूंक जाय जाल्यार आमी ते चिंत्ता पयलीं, पयलीं चिंत्ता. आनी मागीर जो कोण स्पॉन्सर्ड मेळटा तेजे कडसून आमी ते मागीर ताका डिस्कस करून ते चिंतल्या उपरांत मागीर तुमी वेस्ट जे जाय पडटा तुमी एकठांय करपाक भुरगे सगळे तयार जाता. ओके, आनी तुमचे आतां फुडले पिळगी आहा हे सगळे कंटिन्यू दवरतले म्हणून तुमकां विश्वास आहा? आमकां सद्या तरी कितें आहा, हे भुरगे पळय हे सुमीत फडते हो तरी मात तरी थंय काम करपाक येता, कित्याक ताका जसो तो स्कुलांसून सुटलो की तोवूय येता, कशें कशें करून इल्लें इल्लें करून शिकता. आमी हे लाय रे म्हणटा तो लायता. सुमीत सुधीर फडते. आतां हे केल्या पळय तुमच्या व्हडल्या लोकांनी, हे पळोवन तुका हें येता, उमेद येता. हय, फुडें आतां तुमी हेल्प करता ताका, फुडें मागीर तुमकां ते फुडें व्हरूंक जाय. तुजे आनीक फ्रेंड्स बी येतले तुका दिसता फुडें मुखार असले करपाक. हय, तेन्ना ते जाणटे जातले, तुमचे फुडें तुमी व्हरूंक जाय. आमी फुडें तशी परंपरा चालू दवरतले, चालू दवरतले. आनी भुरग्यांक तुमी एकठांय हाडटलो? सगळे एकठांय दवरतले. तुम्ही पळयतात GNH.